Good morning. Oh, dangerous word. काट कोताय तो कळ्ळें 2 वरां पयलीं एगे रेजोल्यूशन गेल्लें ओ एकदम डेंजरस आमगे कारां डॅमेज कोता इन 2 कार पास जावपा जायनाय पूण 2 वर्स पसून हेचेर कांय जावना मागीर आमकां लोकांक डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कंप्लेन घालची पडलें आनी डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन घातरीच 7 पाट तरी केस हियरिंग जायनासतना आदया जाली आनी हेंगेले डेप्युटी कलेक्टर एक टायम आसल्यार 2-4 टायम आसनाय मागीर तो डेप्युटी कलेक्टर ट्रांसफर जाता वो आनी खूंय धाटाय आनी एकटो येता तो एक दीस बसता आनी मागीर आनी आदया जाता एश कोन्न 3 जाण डेप्युटी कलेक्टर हेजे चेंज जाले आनी निमाणें आमकां ऑर्डर दिली की हें भाडकरान काटकोचें म्हूण आनी भाडकार 14 दिसां भितर तरी काटको ना जाल्यार एप्लिकंट जाकारेस गोयस एण काटकोचें म्हूण पूण हांव एकलो एप्लिकंट ना तितून पूण कितेंय जावं पयलीं म्हजें नांव आहा म्हणटोच आनी हांव हियरिंगा वयता म्हणटोच तेणें म्हज्या नांवाचेर ऑर्डर दिली कलेक्टराक हांवें परत सांगिल्लें की भाडकार पुसान हो कित्याक काटकोतलो कित्याक हो कोणाचे घराक डॅमेज कोना प्रायवेट प्रॉपर्टी हो पब्लिका डॅमेज कोता आनी भाडकारा गेल्या भाडांतल्यान रोड गेलो हा आनी इतू वर्सांनी हो रोड रस्त्यार येयलो हा पाड रस्त्यार येयलो हा पास जायनाय तितल्यान पास जायनाय मोटर पास जायनाय कितले एक्सिडेंट जाले ओके आनी ताका सांगिल्लें भाडकार पुसान कितें कोतलो तुमकोडे फांड आहा आनी तूं म्हाका कित्याक सांगता तूं एक पंचायत सांग ना जाल्यार तूं PWD सांग ना जाल्यार हांव काटकोत जाल्यार म्हाका रोड टॅक्स हारी पड कोता काराचो तो माफ कोरी तो माफ केल्यार आतां हांव एक कार घेवपा आहा म्हाका रोड टॅक्स 1 लाख सुमार पडटा तो घाता आनी हांव वोट घालता म्हाका प्रॉब्लेम ना तो म्हणलो हांव ऑर्डर ऑलरेडी दिली तूं एपिलंट कोर्टान परत एप्लाय कर म्हणलो थिंक कर आतां ओड कितू तें पुसान दवरपाचो मागीर एक आनी उपाय ना जावन आमी आमगेल्या एमपीक मेवले न्यू MP येयलो तो आमचो कॅप्टन विर्यातो तेणें ताबडतोब म्हाका सांगिल्लें तुमगे कोण तरी पंचायत मेंबराक हाड आनी आपण ताबडतोब उलयता एडिशनल कलेक्टराक उलयता आनी ऑर्डर पास करून घेता म्हणून आमगेले बाय रिमा डायस एक्स डेप्युटी सरपंच आनी प्रेजेंट पंच थिंग येयलो आसलें कलेक्टरान हांवें ताका मेळ्ळो आनी आपयलें आरे अशें आहा म्हणून कॅप्टन विरातो आमकां डायरेक्टली एडिशनल कलेक्टरा फुड्यान घेवन गेलो आनी ताका एक्सप्लेन केलें हो पळय हो फोटो आहा त्या झाडाचो आनी तुमी हेजें कितें तरी करचें म्हूण एडिशनल कलेक्टरान सांगिल्लें आपणा फकत 1 लेटर हाड पंचायताची आनी आपण ताबडतोब तेजें एक्शन घेतलो त्याचेच इवनिंग बाय रिमा जेन आसतना पासून पंचायतान गेलें थिंग सेक्रेटरी नासलो मागीर तें सरपंचा मेळ्ळें सरपंचाक तेणें ती लेटर घेयली आनी तेच इवनिंग तें डेप्युटी एडिशनल कलेक्टरा कडेन हें एप्लिकेशन दिलें आनी हें एप्लिकेशन रोखडेंच तेच इवनिंग एडिशनल कलेक्टर म्हाका नांव येना तेजें हांव आनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आनी सगळें सांगतलो कितें पुसा स्टोरी जाली ती आतां उलयता तशें कोन्न आनी देव बरें कर म्हणटा सरपंचान ताबडतोब तरी दिलें म्हूण हेज्या पयलीं सरपंचांनी जायत दिलीत इवन आमचे गांवचे MLA कळयलें PWD कळयलें तांकां कांय जालें ना
म्हणजे हांव सांगोस दितां कॅप्टन विरातो इतलो पावरफूल जालो आहा आनी तेणें आमगेलें ताबडतोब हें काम डेंजरस काम सॉर्ट आउट केलें. हांव देव बरें कर म्हणटा एडिशनल कलेक्टराकूय तेणें ही ऑर्डर घेतली आनी ताबडतोब हें झाड हो ओड मारपा तयारी केली. देव बरें करूं कॅप्टन विरातो आनी एडिशनल कलेक्टर तशेंच पंचायत आमचे एक्टीव मेंबर आमचे बाय रिमा डायस आनी डेफिनेटली सरपंच इनवॉल्व आहा म्हणटो तेणें लेटर दिलें म्हणटो आमचे बेलावली सरपंच. देव बरें करूं.